मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? तुझं मत बरी आहे मग सगळी? आम्ही आहे बरे आणि फ्लसी झाले बरे बरं म्हणल्यार जाता तरी सांग सगळे आहा ताका अजून. आणि थँक्यू तुमकां सगळ्या लास्ट व्हिडिओचेर जाय जाणांनी तुमकां कमेंट केली फ्लसी पासत प्रे केलें मग आनी तुमच्या मागण्यांत तें बरें जालें. आनी हय आयज आम वयताय आतां फ्लसी हाडपाक. आज जालें एक सो आतां एक डिस्चार्ज दिला. काल दवरलो तेका लायक 24 hours ऑब्जर्वेशनाक. काल पयर सांगता आनी ते आपण येता म्हणून बट धाडूना तेका मागीर परतून दवरलें तेका ऑब्जर्वेशनाक 24 hours. आनी आमी जाले रेडी. फोन करता हाडपा यो म्हूण. ओके आनी हो स्कायलायन जाला रेडी. Hey, you miss mama? Miss mama. Yeah, you happy? No, boo boo apple. Boo boo happen. Where boo boo happen, mama? Strong. Hand. And Who made boo boo? mama. Mama. Who made? Doctor. Doctor. Doctor what made? Mama. This boo boo apple. Yeah, boo boo happened there, you know. So mama coming today. You happy? Happy. Yeah. So baba. Baba. Okay. That's a holster. Hi. I'm really happy because mama coming today. Yeah. You happy no? Yeah, I'm gonna hug her. Yeah. So खुशाला आहे ते आता मामा हाडवयताय मग. ओके आनी हय हांवूय खुशाला. आनी हय आयज आमगे घरा कडेन ना सायबीण गोंया. सो आयज दिसा येता तें घरा कडेन तेका धाडलें डॉक्टरान तेमी. आनी आमगे आयज सायबीण सांजो येयली. सो मागीर दाखयता तुमकां आयज दीस. ओके लेट्स गो. Let's go. Yeah. We're all ready to go. ओके आतां भायर सरताय तेका हाडपाक दाखयता तुमकां मागीर. आनी आतां पावले इलिंग हॉस्पिटल आनी फ्लॉसी येतो आतां पाक केला स्कायलान ना बसून हाटल्यान तो आनी आतां फ्लॉसी दाखयता तुमकां. There see mama coming. There see that side look. That side look. Oh, you can't see. Hi mama. Let's see. It's a Hi flossie. mama. Hi. How are you? Don't hug me. I'm in. There's nothing. Hello, my family. Finally. Sky na ki jata tha. Danu. You want to go? Go. Hi. Okay. It's a Skyland down there. Flossie bogila spa. How are you? I miss you so much. You too. You miss me? Go. You miss me? You miss mama? You miss me? Miss me. Happy sarko. Okay. Tam boy No, go. Otherwise go. घरा कोयते मागीर मेळटा तांकां. आनी आतां आमी पावली घरा. फ्लॉसी उदक बी न्हांवन येयलें. मातशें फ्रेश जालें हांव. बरें दिसलें. थिंग न्हांवोन दिलो तेमी म्हाका चड दीस जालो म्हूण पूण हिंगा येतरी मातशें बरें दिसलें. बरें करून न्हांवलें. कशें दिसता घर येयना? बरें दिसलें सारकें. थिंगा बेजार येयलोलो सारको. बेजार म्हणल्यार सारकें एकल्यान जाता न्हू. बरें बाबा बरें मेळ्ळें आनी आयज हांव तेका लावयता. लास्ट दिसाकूय बीन लावयता तेका हॉस्पिटलान पावल्लें आनी आयज हॉस्पिटलांतसून येवन परतून लायता तेका. आनी जेयना म्हणटा तो मागीर फ्लॉसी सांगता आपूण वयता म्हूण. सो आतां जेयता मागीर व्हडे जेयना म्हूण सांगतालो. फ्लॉसीन सांगलें तेका नाजाल्यार आपूण वयता म्हूण. सो मागीर बसता जेवपाक. आनी व्हडो तो तुमकां दाखयता न्हू ते फ्लॉसी थिंग हाती हें तें तपलो न्हू रगत बी काडपाक लागून न्हू. सो तें दाखयता तो व्हडो तुमकां सांगपाक फुडें आसना. सो तेणें चोयलो न्हू तें सांगो. हॉस्पिटलान रावन हे रक्त काबार केलें तेमी. काळे करून धरलो हेचे. काळी पडला ती सगळे काळे रक्त काळे सारखे हात बी मातशें सुजलो हा तेगेलें मातशें धन्यवाद.
सो थिंग मेळना जाल्यार मागीर तुमकां खबर आहा न्हू थिंग रगत येना जाल्यार मागीर दुसरी आनी कोतकताय हय आनी मामीन तेम केल्लो घरा कडच्यान फोन सायबीण जाल म्हणटाली आनी सायबीण दिसा फ्लसी घर येयलें सायबीणीन धाडलें आसता तेका घरा आनी तुमगे मागण्यांनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक सगळ्यांनी तेंचे पासत मागली म्हूण थँक्यू तुमकां सगळ्यांक मुझ पासत मागली म्हूण आज तुमगे मागड्यान आनी हांव आयज घरा पावलें सो केन्ना विसरपा जायना आनी सेकेंड थिंग मुगेलें थँक्यू वय तुमगे घोवाक सो तेणे बाबा तांकां चोयलें म्हूण स्कायलान तेजे बरें बीन रावना आसलो बट डावट लागतालो रावपाना बीन म्हूण पण रावलो आय सी यू तसो हॅप्पी सारको हॅप्पी ओके सो मागीर मेळटा तरी पासून अशें करून उलयल्यार म्हाका ओकली येता टायम लागता म्हूण सांगलें तेमी सो या केन्ना तसो जाता तें बरें तें तो म्हणल्यार वॉल्टे करतलो हांव व्हिडियो हांव करपा ना आमगे जालो हांव बेश्टो ह्या दिसा काडटालो तुमकां सांगपाक तें केशा कितें खात तें आनी हय हाल लास्ट दीस एक उरला मागीर परसो ना कामां 2 वीक जालो हांव गेलो ना आसलो हय 2 वीक जाले सो हॉलिडे आहलो त्यो गायल्यो हॉलिडे काबार जावन गेल्यो हिंगा गानो आनी हय तेका सांगला दोतोरांनी तेका खंय हें मेळ्ळा आतां कितें अस्थमा मेळ्ळा तेका तो हें दिला पंप दिला 2 भाशेचे सो अस्थमा बीन आहलो तेका पयलें सो आतां अस्थमा फार्म सांगलें तेका सो आतां या केश कोन्न तें कितें जाता कितलें तेंप पास वता कितें आमकां केन्ना खबर ना चोवपाचें 2 भाशे पंप दिलो हांवें तेका सो एक तो सोदो मारपा दिसता आनी एक मागीर चड जाल्यार तेश कोन्न मारपाक कित्याक आनी चालना तेका सो आतां हांवें न्हांवपाक गेलो न्हू तें सो मामी तांकां उलयताली ओके सांजे मेळटा तांकां आनी हेजे म्हाका भावागे चेडवान रेकॉर्डींग करून धाडलें थोडें सायबिणीचें सायबिण न्हेसयलें तेणेंचें आनी हडोयेन आमी जेयलीं आनी जेन रूप आहलो लॉन्ड्री व्हरपाचो सो हांव आनी वॉल्स्टर दोगूय लॉन्ड्री घेवन गेले म्हळ्यार आमी वॉश कोत्ताय आनी मागीर ड्राय करपा तो थिंगेन वयताय लागीं आहाय थिंगा वार आहा आयज सामको हें जालो आहा न्हू सायक्लोन सो चोयला आसता तुमी आनी हय मागीर तेच्या फाटल्यान मातशें न्हिदलीं न्हिदया म्हणलें आयज मातशें आनी फ्लॉसी मागीर उठोन फ्लॉसीन येवन मागीर आमकां शीर केलो जायत दिसांनी सो आमी ह्या दिसान बिस्कीट खायतालो न्हू सो तें म्हणपा लागलें शीर कोत्ता म्हाका शीर केलें तेणें चाय बरो आनी मागीर भाजी केली तेणें आमी ह्या दिसा अशें करून कांय खायलें ना न्हू चड तें म्हणपा लागलें भाजी कोत्ता पूण सो येवन परत स्टार्ट केलें काम करपाक रेस्ट कर म्हणलें तेका तें डॉक्टरान मातशें कित्याक मातशें लो जालो आनी तेगे एनर्जी आनी मातशें रेस्ट कर म्हणल्यार चड हेवी काम बी करनाका म्हूण सांगलें तेका लागून बट तरी पासून तें कोत्ता चांगल्या पासून ओके सो हांवें बाबा सल्ले खावयता थिंगा आनी जालो फ्लॉसी येयलें बरें दिसलें आमकां हे तरेन आनी हय जालो इतल्यान हांव म्हगे विडियो हिंगा एंड कोता सो तुमकां लायक जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय थँक्यू तुमचो बाय बाय गूड नायट